नमस्कार. प्राईम टीव्हीच्या कोकणी खबरा चित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. धर्मेंद्र प्रधानाच्या राजीनाम्याचो देशभर जल्लोष, पण गोंयांत खोशयेच्या दुदांत पडलो मिठा खडो. बीजेपी आणि सीजेपी समर्थकां मदीं केस्तांव दी कफुसांव, दोगांचेर पुलीस कारवाय. गोंयांत एसटी समाजाचे राज्यव्यापी आंदोलन, रिझर्वेशनाची खूप पयली वाट आता दिवचे नात अल्टिमेटम, आता थेट कृती. एसटी फुडाऱ्यांची सरकाराक शिटकावणी. चिखलकाल्याचो माशेलकारा बरोबरच हेर गोंयकारांनी काडलो घोस्त. सैमा कडेन नाळ जोडपी चिखलकाल्याची जाणट्या बरोबर माणकुल्यांनी घेतली मजा. आणि आता खबरो विस्तारान. धर्मेंद्र प्रधानाच्या राजीनाम्या उपरांत 26 दिसाच्या दिल्लीच्या जंतर मंतर वयल्या आंदोलनान यशाचो पयलो पावंडो हुपलो. पुराय भारतभर भुरग्यांनी आनी सीजेपी समर्थकांनी जल्लोश केलो. पणजे मात ह्या जैतांत मिठाचो खडो पडलो. धर्मेंद्र प्रधानान राजीनामो दिल्ल्यान सीजेपी समर्थक गोंयच्या तरणाट्यांनी शेनवारात जैत मनयले. पणजेचे सभेत एकलो तरणाटो खलीद उमाराक मुक्त करात अशें बरयल्लो पोस्टर घेवन घोशणा दितालो. पोलिसांनी तेका चवकशे खातीर ताब्यात घेतलो. खलीद अंडर ट्रायल आसा, तेका सोडात अशें म्हणप गुन्यांव कसो कितें जाता अशें थंय जमलेल्या हेरांनी पुलिसांक विचारलें. पूण पुलिसांनी तेका चवकशे खातीर व्हेलो. मुख्यालया भायर राती 2 गटां मदीं घोशणाबाजी जाली. मोहम्मद दानिशाक पुलिसांनी अटक केला. घोशणा दिवपी सुदीप दळवीक ताब्यात घेतला. We did not have even like a response from our government, and yes, the last 2 days we've gotten 2 reels in the midnight. I don't know what is happening, but it looks like they're scared. And then we got resignation, and then we got all our demands met. I think the immense power of the people will always be greater than the people in the power, and that is something we all have to always remember. And once the youth come together, once the students come together, change is already happening. This is just the beginning. There are so many more things to come. From here in Karapur and 39A to like everywhere else, from the Kenpet project to the data center in Vizag to everywhere else, everything is just beginning. There are so many people who do not have the privilege that we have to come out here and to have all of you media looking at us. There is nobody looking at so many people. This protest is a performance. Us coming here is a performance because there are people watching, but there are so many people who are not even being looked at. And we need to extend our support to them, and we need to make them be seen. And that is the work that lies ahead, and the work will continue by people like me and Ameen and everywhere else, because we are not afraid, and there's nothing to be afraid of. अभी तो केवल झांकी है, क्रांति आगे बाकी है. अभी तो केवल झांकी है, क्रांति आगे बाकी है. पणजेच्या जल्लोशा वेळार एका तरणाटे कडेन उमर खलीदाक मुक्त करात अशें बरयल्लो पोस्टर पळोवन पुलिसांनी तेका ताब्यात घेतलो. त्या उपरांत राती पणजी हेडक्वॉर्टर्सा भायर सीजेपी समर्थक आणि भाजप कार्यकर्त्यां मदीं वादावादी जाली. Wrong with the poster. Saying free, sir, is the offense? Not a question. Maybe request Is it an offense? What do you want? Inquire, no? Regarding what, sir? No. No. Like, You media is issue getting a news notice. before No? the media. You issue a notice as a procedure. You cannot just clip anybody and take. No. You issue a notice, not the procedure. हे सगळे टेररिस्ट हे सगळे जोपर्यंत टेररिस्ट आहे ना तोपर्यंत हांगार आसात. डिवायसमेंट चांगला ऍक्शन घेता म्हणून, पण जोपर्यंत हे सगळे भितर वचना तोपर्यंत हांगाच बसता. हे सगळी हांगा सकयल बसून उमर खलीद करताले नाचताले पळय ते सगळे. व्हेरी स्पेसिफिक एक न्यूज चॅनलाचे सारखे बरे एक्सप्लेन केला तेजेर खंयचे एक्ट लागला ते UAPAचे एक्ट लागला, कितें चल्ला, ट्रायल चल्ला, सगळें तें एक्सप्लेन केला. कळ्ळें म्हाका परत तें रिपीट करपाक नाका, पूण शॉर्टली सांगता. एक मनशाचेर जेचेर UAPA एक्ट लागला, एक सिरियस ऑफेन्सार, जेणेन एक स्टेजी वयल्यान म्हणला की आमी रायट्स करया, आमी इंडियाचो एक पार्ट इंडियातल्यान कट करून घेवया. त्या मनशाक समज खंय सिंपथी मेळटा त्या मनशाक हांव कन्फ्रंट करतलो. आज हांवें तेंच केलां. पयलीं हांवें पुलिसांक प्रश्न केलो की ते सगळे सिंपथायझर्स केन्ना अरेस्ट जाता. डिवायसमेंट सुशेगाद सांगलें की आमी एक्शन घेतला, एकट्याक भितर घेता, बाकीच्यांचे हें करता. तेन्ना वो मदीं आयलो एकटो कोण तरी भारत माता की जय म्हणटा वंदे मातरम, बाकीच्यांचें तोंड बंद कित्याक? बाकीचे ओग्गे कित्याक रावता?
जेन्ना कॉन्फरंट केले, जेन्ना मिडियान कॅमेरा टर्न केलो तेन्ना मदींच उलोवपाक लागता. जेन्ना हय अरे ऑब्वियसली मदींच विशय आयलो बीजेपीचो. आता हांव मान्य करता, आम्ही काहीच म्हणू ना, त्यांच्यानी तो विषय काढला. हांव मान्य करता, हांव प्राऊड बीजेपीचो कार्यकर्तो, पण तेच्या पयलीं हांव इंडियन. आनी जेन्ना तेंका सुद्दां कॉन्फरंट करूं ना, जेन्ना पुलिसां कडेन उलोवपाक आयिल्ले ते मदीं पडला. म्हाका समज तुम्ही सांगले न्ही, चान्स दिलो न्ही, हांव सगळ्यांचे हे विचारता, पण एकटो म्हाका नांव सांगपाक तयार ना. भायले म्हणलं इंडियन ते इंडियन आनी ना म्हणला, गोंयच्या भायले म्हणला. They are not. I don't think so. जो कोण प्लेकार्ड सुद्धा घेऊन उभा राहिलो तो सुद्धा गोंयकार न्हू. हे गोंयचे न्ही, हे भायले हे भायले सगळे हांगा येऊन आमचे गोंयकाराचे आमकां शापोता सांगता. सुशेगाद आमी जे आसा ते आमकां इन्स्टिगेट करून हे नाटकां अशी करता. आमी सगळे जाण एका बरोबर बरे भशेन गोंयांक रावता. आमच्या मदीं दुफळी ना, काय ना, पण हे खंयच्यान तरी भायल्यान येवन मुद्दम जावन हे करपाक सोदता आनी आमी ताका कसोच अलाव करचे ना. 4 मतदारसंघ एसटी खातीर रिझर्व करतात अशी अधिसुचोवणी 2027चे विधानसभा वेंचणुके आदीं काडात. नाजाल्यार राज्यव्यापी आंदोलनाक दुसरो पर्याय ना. एसटी समाज भावांनी सरकाराक शिटकावणी दिल्या. आनीक अल्टिमेटम दिवचे नात, कृती करतले अशें एसटी समाज फुडारी प्रकाश वेळीपान सुनायला. गावडा कुणबी वेळीप ह्या लोकांक एसटीचो स्टेटस मेळ्ळो आनी तो मेळोवपा खातीर गोंयच्या गांवार वेगळी वेगळी ऑर्गनायजेशन आसली, ह्या सगळ्यांनीच खूब अशे प्रयत्न केले, खूब अशे खटपट केले, खूब असो त्याग केलो आसा. आनी 2004 गोंयचे वेगवेगळे ऑर्गनायजेशन आसात ते एकठांय येवन हें ऑर्गनायजेशन सुरवात केलें. आनी तें ऑर्गनायजेशन केले नंतर गोंयांत उटा संघटनेन खूब अशे एक्टिविटी केल्यो. उटा संघटनेन सुद्दां आपले 12 डिमांडाचो चार्टर गव्हर्मेंट, सेंट्रल गव्हर्मेंट, स्टेट गव्हर्मेंटाक दिलो आनी हेजे खातीर मेळोवपा खातीर गेल्ले ऑलमोस्ट 23 इयर्स खूब अशे खटपट केले आसा, प्रयत्न केल्ले. तुमकां खबर आसा ह्या उटा संघटनेन रथयात्रा काडली. ह्या संघटनेन विधानसभेचेर भव्य असो मोर्चा व्हेलो. ताजे नंतर बाळ्ळेचे प्रखर अशें आंदोलन जालें. ह्या आंदोलनाक बाब मंगेश गांवकर आनी दिलीप वेळीप यांचे बलिदान जालें. बाब रमेश तवडकर, गोविंद गावडे, मालो वेळीप, प्रकाश वेळीप, वासुदेव गांवकर हांकां जेल जाली. कोर्ट कचेरी जाले, सुप्रीम कोर्टाक सुद्दां पावले. तरीक आसतना 4 इलेक्शन आमकां चुकली, 2007, 2012, 2017 आनी 2022. आनी आतांचे इलेक्शन जे आसा 2027 हे ड्यू आसा. आनी हे 27 मेळोवपा खातीर आमचे उटा संघटनेचे डेलिगेशन अलॉंग विथ द चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी बाकीचे तेजे ऑफिस बेअर, पार्टीचे ऑफिस बेअर हांकां घेवन 2024 दिल्ली होम मिनिस्टर श्री अमित शाह हांकां मेळ्ळे. आनी त्या वेळार तेणी आमकां एश्युरन्स दिल्ले 2027 पयलीं हे जे गावडा कुणबी वेळीप गोंय आसात तांकां आमी रिजर्वेशन दितले म्हळ्यार दितलेच. दोनूय पार्लिमेंटाक, लोकसभे आनी राज्यसभेक हे पास जाले. आमची राष्ट्रपती आसा ताका एक्सेंट दिल्लो आसा. गॅजेटाचे 13 ऑगस्ट ह्या 2025 जाल्ले. ऑलमोस्ट जावन आज 1 वर्स जाल्लें आसा. आनी हेजे नंतर सुद्दां आमी परत एकदा आमचे डेलिगेशन माननीय मुख्यमंत्री जे आसात, आमचे आमदार जे आसात, स्पीकर गणेश गांवकर, रमेश तवडकर, गोविंद गावडे हांकां घेवन परत होम मिनिस्टर मेळ्ळे. आनी ह्या संबंधी सुद्दां आमकां एक एश्युरन्स दिल्ले की जात तितले बेगीन हे आमी तुमकां गोंया खातीर हो कायदो लागू करतलो. आयज एक्ट जाल्लो आसा. एक्ट जावन सुद्दां 1 वर्स तो फुडें वचना. हेजे बद्दल आमकां खूब अशी शंका दिसता की टायम शॉर्ट उरले कडेन आसा. इलेक्शन ड्यू आसा सादारण जानेवारी फेब्रुवारी. आनी म्हणून उटा संघटनेची आमची मागणी आसा
की हे जे रिजर्वेशन गोंया खातीर आसा ऑलरेडी 4 इलेक्शन आमकां चुकले, हे 5वें इलेक्शन एट एनी कॉस्ट हे आमकां मेळपाकच जाय हो निर्धार केल्लो आसा. 2027च्या वेंचणुका आदी एसटींक 4 मतदारसंघांनी रिझर्वेशन दिवपाच्या मुडात सरकार आसा अशें दिसना. उरफाटो गोंधळ तयार करून समाज भावांचें लक्ष दुसरे कडेन वळयता असो आरोप गोविंद शिरोडकारान केला. आता मेरेन सरकारान आमकां गृहीत धरल्यात. सरकारान अजूनय एसटी समाजाच्या आंदोलनाची तांक लक्षात घेवंक ना अशें दिसता अशें शिरोडकार म्हणटा. सरकाराक इंटेन्शन पळय जाय तूं सरकारान एक्ट नोटिफाय केलें इन 2025. आतां खऱ्यानच तांकां इंटेन्शन आशिल्लें वो पॉलिटिकल बील आशिल्लें जाल्यार अपॉइंटेड डेट कित्याक नोटिफाय करूना जेन्ना एक्ट नोटिफाय करता तेन्ना. हातूंतल्यान गव्हर्मेंटाचो खंय तरी हिडन अजेंडा आसा सिद्ध जाता न्ही. ना जाल्यार सरकाराच्यान इवन आतां आमी जेन्ना बॉल मारतात आमी एजिटेशन करतात, 1 वर्स रावपाक गरज ना. एक 4 दिसां भितर कित्याक दिस जस्ट 4 लायन नोटिफिकेशन जस्ट नोटिफाय द अपॉइंटेड डेट ऑफ रिएडजस्टमेंट एक्ट. व्हडलीशी पार्लमेंटाक आनी कोण हेची सल्ले घेवपाक गरजच ना. हो जो इश्यू जो आसा हो कोणाचो आसा? गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो आसा. लक्षात घ्या. आता आमच्या मिनिस्टरांक आमचे जे कोण इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आमचे आसा तांकां वचून हो आमचो जो सीएम जो आसा परतून परतून बाबा आमचो हांगासरलो हेजो प्रेसिडेंट जो आसा ताणी ह्यो सांगत आसा दितात म्हणटा. अरे बाबा पळय आयज सांगूंक तुमकां सोदता आमी गव्हर्मेंटाक, आयज आमी तुमकां तारीख दिना, अल्टिमेटम दिना तुमकां आमी. दीस इज अ फायनल. प्रत्येक दीस हो आमचो तुमच्या खातीर अल्टिमेटम आसा हेची ह्या सरकारान जाणीव दवरची. आमी म्हणटाले न्ही पयलीं 10 दिसाचो टायम दिता, 15 दिसाचो. नो, आमची एक्टिविटी आयज पासून सुरू जाली. प्रत्येक दीस काउंट करा तुमी, हो आमचो अल्टिमेटम आसा. सरकाराक ह्या समाजाची गरज आसा जाल्यार त्या टायमा पिरियड फायनल नोटिफिकेशन काडचे. अपॉइंटमेंट डेटची टायमाक ना. तुम्ही केन्ना काडपाचे अपॉइंटमेंट डेट काडा. इलेक्शनाचो कोड लागचे पयलीं आमकां 4 नोटिफाय करून दिया. तोपर्यंत हो मुवमेंटाक थांबता. सरकारान आनी आमकां बाबा आमी तांकां रावतले अंकी डेट आमकां दिला तेंच्यांनी तोपर्यंत आमी रावुया असलें कांयच ना. कळ्ळें न्ही? असलें कांयच ना. ओके, थँक्यू. माशेलकाराबरोबर हेर गोंयकारांनी चिखलकाल्याचो आनंद घेतलो. परंपरा आनी संस्कृतीक दायज जावन रावल्लो माशेलांतलो चिखलकालो मनशाची नाळ सैमा कडेन जोडटा. सैमा कडल्या इश्टागतीचो दिश्टावो माशेलकारा बरोबर हेर गोंयकारांनी दिलो. नेणट्या बरोबर माणकुल्या भुरग्यांनी चिखलांत खेळपाचो घुस्त काडलो. श्रीकृष्णाच्या खेळगड्याबरोबरच्या भुरगेपणांतल्या कला कडेन हो उत्सव प्रेरीत आसा. माशेलांत श्रीकृष्णाचे सासायत जावपी हो चिखलकालो भाविकांची सैमीक आनी सांस्कृतीक नाळ थेट प्रकृती कडेन जोडटा. लोक मुक्तपणान चिखलांत खेळून चिखलकाल्याचो आनंद घेतात. थळाव्या परतोच हो आतां हो उत्सव मर्यादीत उरलो ना. गोंयभरचे भावीक येवन मातये कडेन नातें जोडटात. त्याच वेळार भक्ती बरोबरच समतेचो जागर पळोवपाक मेळटा. पर्यटन खात्यान राज्य कालो म्हणून मान्यता दिल्ल्यान पर्यटकांचे हो कालो लक्ष ओडटा. Play with the mud. We strongly believe that we are connected to the mud. We are connected to the we are connected to the history and heritage and the traditions and the culture, and that's how the bonding happens. Here, this particular festival was never spoken about. We in India have the habit of talking about what happens internationally, and then we try to go into areas which have been like Tomato of the tomato festival happens in Spain. We talk about that. But today here we are in our Goa, in our country, where our Honorable Prime Minister talks about the Atmanirbhar Bharat, and we are talking about Vikasit. It is very important that we enliven our roots and pass it to the next generation. This is a great way of putting things together, showing the spiritual side of Goa. We are extending this invitation to the people of the country and the world, saying that in your itinerary, add one day of spiritual tourism. And that's how we are talking about making Goa, telling Goa about temples which are 100 to 1000 years old, having a great history, having a great heritage, but never spoken about. So here we are, when we are talking about cultural tourism, we are talking about festivities.
it is important that the narrative of Goa beyond beaches go in the right direction. So spiritual tourism has to be promoted. It is here that we have these festivities which have become a part of the itinerary and have grown, scaled up year to year. It is very important that the next generation also understands the importance of this type of festivities, participating in this. So it allows the next generation to understand what our culture is and carry it ahead. At the same time, the identity of Goa, which is known only for the sun, sand, and party life, actual identity, what it lies in the rural areas, where we have been promoting rural tourism. So end of the day, as we promote festivities, tourism becomes inclusive. As we have homestays around here, we have things around here, it allows women empowerment on homestay purpose. At the same time, the local communities also here are able to earn some livelihoods out of such type of things. So Ekadasha Tirtha has been a very important announcement that we have done just 2 days back, which connects 11 temples having history of 100 to 1,000 years old, launched at the hands of our Chief Minister. And that same day, it was not only talking about it, we walked the talk. We have the tours having started, which are North and South Block, kind of covering 11 temples. And that day, starting with Mahagadapati Temple in North Goa in Kandola, we started the journey in a bus coming here to this Devki Krishna, which is part 1 and part 2 of the Ekadasha Tirtha circuit. So completing this whole circuit and starting this journey is a new addition to the itinerary of the Goa tourism, where we talk only about Goa as a perception we need to be right, and how Goa is being looked at as a Bhumi, as a Parshuram Bhumi, as a Dev Bhumi. That can be done with the participating of all communities coming together. And Chikalkala has become a very significant aspect of putting these things right, showcasing it to the whole world, at the same time allowing the next generation to carry this torch ahead. I thank the Devasthan committee for having participated in this, and the local villagers for continuously participating together and making this very lively. A small festival scaled up with a very clear message of togetherness and connecting our history and heritage, culture and tradition to the youth of today and kids ahead. I wish all the people who have come here all the very best. Thank you, the Chikalkala. बाबू काकीकडे राव आता जुवारी नगरातली येरादारीची गचमुड्डी आणि MES विद्यार्थ्यांच्यो अडचणी जाणून घेवपाचो CM प्रमोद सावंतान प्रयत्न केलो. त्या हेतान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान आयतारा जुवारी नगरातल्या MES कॉलेज जंक्शना कडलें इन्स्पेक्शन केलें. कसलेच धरबंद नसलेली येरादारी, रस्त्यावयली अतिक्रमणां, सिवेजीच्या उदकाचो प्रस्न, नवे लायनीची गरज, अशी रस्त्यांचे रुंदीकरण, हॉट मिक्सिंग, हायवे कामांक लागून लोकांक जावपी त्रास आणि थळाव्या शॉपवाल्यांच्यो अडचणी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान आयकून घेतल्यो. CMन संबंधीत ऑफिसरांक ह्या अडचणींनी लक्ष घालून वेगळीच त्यो जाग्यार घालपाचे आदेश दिलेत, अशें कुठ्ठाळचो आमदार आंतोन वाजान सांगलें. इम्पॉर्टंट इन्स्पेक्शन डायरेक्शन दिलेलें आहा. कितें इश्यू जाल्ले? डायरेक्शन आता CM येवन गेला. MS कॉलेजीवर जे जंक्शन आसा तें आमकां आता CM ऑलरेडी विजीट करून गेल्लो आसा. आनीक हांव जाणा आमचे MS जे कॉलेजी कडेन आमचे जाय तो रोड आसा तो फॉर नॅरो आसा आनी हो कितली वर्सांचो, हो 10-15 वर्सांचो हो रोड, हो 15 मिटर्स जालो तो 10 मिटर्स करून ताणें
एन्क्रोचमेंट करून त्यो मातशें लोकांक वचपाक डिफिकल्ट जाता आनी हाकाच लागून म्हाका आमच्या सीएमान ऑलरेडी डायरेक्शन डेप्युटी कलेक्टर दिला जाता तितले बेगीन ताची सर्वे करून तो डिमार्केट करून बाबा रोड कितलो आसलो तो बरोबर करून बाबा ते कितें जाता कितें घडटा हेजेर बाबा फुडें आमी कितें कशें करपाक जाय रिक्रुटमेंट काडपाचो ना काडपाचो हें डेप्युटी कलेक्टर आमकां दिसता एक्शन घेतलो आनी तशेंच एक सिवरेजीचो आमचो MS कॉलेज पयलोसान हें आसा प्रपोजल आसा कितलीं वर्सां जालीं हो तेंगेलो प्रॉब्लम कसो सॉल्व जायना हांवें जायती ट्राय केली जो प्लांट येवपाक जाय म्हणून पूण कारण हांगासर लुगार ना प्लेस ना लँड ना तेका लागून हे मातशें प्रॉब्लम जाल्लो आसा तेका लागून मातशें म्हाकाय डिफिकल्टी जाल्ली आसा हो बाबा जरी तो तांच्यांनी हांवें ताका एक प्रपोजल दिल्लो इन केस तुमचे कडेन जाता जाल्यार ओपन स्पेस आसा जायती ताची 10-15 तो ओपन स्पेस आसा तांच्यानी तो तेन्ना दिले जाल्यार सोंपेपणी जातालें पूण तेवूय रेडी ना कित्याक फाल्यां सकाळीं केन्ना ओवरफ्लो जावपाक शकता तेवूय भितात म्हाकाय खबर आसा तेंचे पूण कितें हांगासर खंयची जर होमजात आसा वो आतां सेमान सांगले भशेन जुवारीचे लँड आसा ते जर मेवता जाल्यार सोंपेपणी जावपाक जाता सेमान सांगला आपूण ट्राय करता म्हणून पूण व्हेरी डिफिकल्ट कित्याक दुसरो तुका प्लेस दितलो लँड दितलो म्हणल्यार व्हेरी डिफिकल्ट तरी आसतना हाका भरपूर म्हाका दिसता MS कॉलेजी कडेन फेस करचो पडटलो कित्याक सिवरेज हांगासर ती ड्रेनेजीन तांची वयता म्हणटकच म्हाका दिसता आमी आनी कितें तूं डिस्कस करून ताचो वे काडचो पडटलो कितें ही आयज आनी कालच्यान न्हू कितलीं वर्सां जालीं हो चालू जाता कोणा कडेन सॉल्व जायना आनी हांवूय जायती ट्राय केली म्हाकाय डिफिकल्ट आसा म्हाका दिसता व्हेरी डिफिकल्ट हो सिवरेज प्लांट घालपाक व्हेरी डिफिकल्ट जे मेरेन लुगार मेळना ते मेरेन व्हेरी डिफिकल्ट हो सिवरेज प्लांट येवपाक आमची थोडी प्रॉब्लम असली सिवरेज सिस्टम हांगा कितें जालां की पयलूंचे जे 3000 वोटर्स असले ते आतां आनी 8000 ॲड जाल्या कित्याक जवळ जवळ 4000 फ्लॅट्स हांगसर येयल्ले आहा MS कॉलेजीच्या फाटल्यान आनी जेन्ना फ्लॅट्स एक्स्ट्रा येता तेन्ना सिवरेजीचे प्रॉब्लम खूब आहा तुमकां खबर आहा कित्याक हांगा सोक जायना उदीक सगळें टॉयलेटीचें उदीक सगळें गटरांनी सोडलेलें आहा आनी प्रत्येक वयता थंय गटराचो म्हणजे वास येता लिटरली रॉ सुवेज गटरान सोडटा आनी तेजो वास येता ते सोडून दी प्लस तेंचे पायपलायन उदकाचे ते गटरांच्यान वयता खंय पंचर जाले ते सिवरेज सगळे पायपलायनी वयतल्यान ते लोकांक त्रास जातले सो हेतून खूब जाण लास्ट टायम एकदां पायपलायन डॅमेज जाली टाटान 2-3 जाण शिकूय पडले आनी तांकां टॉयलेट जाले सो तांकां आतां त्या खातीर ते आतां फिल्टर लावन यूज करता उदीक सेकेंड आमचे प्रॉब्लम्स आसले की हो जो रस्तो आहा MS कॉलेज टू MS जंक्शन हो रस्तो 1992 हो रस्तो PDN पास केल्लो म्हाजे कडेन तेजे ड्रॉइंग्स आहा 15 मिटर आसलो जो 15 मिटर जेन्ना रस्तो आहा तेन्ना तो ओरिजिनल 92 पास केल्लो करेक्ट आनी तेज्या फाटल्यान हो रस्तो जेन्ना फ्लॅट जो 4000 फ्लॅट येता जाल्यार हो 15-20 मिटर जावपा आसलो हांगा कसो हो रस्तो 15-10 मिटर जालो हे एक कडेन म्हणजे सॉल्व करपाक जाय हें CMा कडेन आमी डिस्कस केलें CMान सांगलें हेजेर आमी विचार करतले आनी हेजेर एक्शन घेतले कित्याक तो वाडपाचो कमी जालो सांकवाळ पंचायतींतल्या स्पेशली वार्ड नंबर 1 तांच्या रस्त्याचो इश्यू आशिल्लो सो त्या रस्त्याच्या इश्यूच्या संदर्भात पर्सनली म्हाका सगळ्या जाणांनी निवेदन दिली आनी त्या खातीर तो मुद्दामून पळोवपा खातीर आयिल्लो हांव म्हणजे आमदारय आसा बाकीचे पंच सरपंच आसा आमचो कावन्सिलर बाब दिपकूय आहा त्या सगळ्या जाणांनी जेन्ना इश्यू रेज केलो पळय न्ही तेन्ना हो इश्यू पळोवचो म्हणून जाल्यार बेजिकली हो रस्तो करपा खातीर इनिशिएटीव्ह आमदारान घेतल्या सरकारांनी सगळो सपोर्टूय केला पण मेन प्रॉब्लेम जो आहा पळय न्ही हो लोकांनी सपोर्ट करचो पडटलो जेंच्यांनी एनक्रोच केला ते सायडीक काडचें पडटलें आनी एनक्रोच केला ते जर तेंच्यांनी स्वताहून बेगीन सायडीक काडले आसत जाल्यार जी मेन पायपलायन शिफ्ट करपाक जाय ती शिफ्ट करून रस्तो बेगीन करपाक मेळटलो जर हांवें डेप्युटी कलेक्टराक इन्स्ट्रक्शन दिलां की डिमार्केट कर आनी कितली प्रॉपर्टी जी गव्हर्मेंटाच्या रोडा खातीर वता ती पळय आनी ती जाल्या उपरांत जर 15 मिटर मेळ्ळी जाल्यार इट इज वेल एंड गूड आमी पायपलायन आमची शिफ्ट करपाक शकतली सेपरेटली टेंडर फॉर द DDW ताका काडपाक लायला सो पायपलायन आमी शिफ्ट करता आनी मागीर रस्तो करप क्लियर जातलो जर इन लॉंग रन म्हणजे आमी MES कॉलेजी कडेन वता तो रोड आसा लोकांक येवपाक वचपाक रहदारी खातीर एक वायडन आनी वेवस्थीत जर रोड आसत जाल्यार खूब बरें पडटलें कारण डे बाय डे रेजिडेन्शियल फ्लॅट आनी हे ते वाडटाय सो दॅट एकंदर सगळे जर विशय सुट्टले आसत जाल्यार जेंच्यांनी बिल्डिंग्स बांदता पळय न्ही तेंच्यांनी बाकीची प्रोविजन करप गरजेचें आसा तशेंच हांगासर STP प्लांट आसप गरजेचो आसा बट ताच्या खातीर परत जागा एक्वायर करपाक जाय
जोपर्यंत जागा एक्वायर करिना तोपर्यंत काय STP लायन घालूंक शकना. म्हणून म्हाका दिसता जर कोमुनिदाद प्रॉपर्टी किंवा जुवारी हांच्या बरोबर मेळून म्हणजे STP खातीर लँड एक्वायर केल्या उपरांत CO लायनूय घालून आमी लोकांचे प्रश्न ते सोडटा. आमचें सरकार सातत्यात सगळ्या लोकांचे प्रश्न सोडटा, बट शेवटी प्रश्न येता तो जागे खातीर. तर जागा सरकाराची स्वताची काय हांगासर ना. ओके, त्या खातीर बिल्डर्स आनी हेंच्यांनी जर ते जेंच्यांनी फ्लॅट दिल्या प्लॉट दिल्या तांच्यांनी जर ताच्या खातीर जागा प्रोविजन दवरली युटिलिटी म्हणून जाल्यार इट इज इजिली आसा करपा खातीर. सरकार असलें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करपाक सातत्यात पयशे मोडीत आसा आनी हाज्याय फुडें पयशे मोडपाची तयारी आहा. म्हणून तर एकंदर बाकीचे पंचायतीचे इश्यू तेजे डिफरंट, बट रिगार्डींग इन्फ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड सगळे सहकार्य करता आमची तयारी आहे. भौशीक सुवातेर विजेचो शॉक येवन बळी वचपाच्यो घडणुको गोंयांत घडतच आसा. झारखंडच्या कंत्राटी मजुराक शेळप्या लायटी खांबो बदलतना शॉक येवन मरण येयलें. हाय व्होल्टेज लायनीच्या संपर्कांत येयल्ल्यान शेनवारा दिसा जाल्ले घडणुकेंत त्याचो बळी गेलो. शेनवारा सांग्या घडलेली घडणूक हेर 2 कामगारांचेर उपचार चल्ल्यात. हे घडणुकेक लागून वीज देखरेखीच्या कामांतली घाळपणां उक्ताडार येयल्यात. वीज खात्याच्या बाबतींत अशा घाळपणांक लागून बळी वचपाच्यो घडणुको वाडतच आसात. काम सुरू जावचे आदीं वीज कनेक्शन डिस्कनेक्ट केलें काय ना, कामगारांक सेफ्टी मेजर्स दिल्ल्यो काय ना, होय चर्चेचो विशय जावन रावला. काल एक प्रायव्हेट कॉन्ट्रॅक्टर म्हणजे आमच्या इलेक्ट्रिसिटीची एक लायन ड्रॉ करताले आनी ताचे खातीर पोल इरेक्शन एक काम आशिल्लें. म्हाका म्हायती मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे हांवें जेन्ना डिपार्टमेंटाक विचारलें तेन्ना हो इन्सिडेंट असो की एक कॉन्ट्रॅक्टर तातूंत भितर रेज करतालो आनी तातूंत भितर एक मदल्या काळान भितर सादारण ते म्हाका दिसता 3:30 सुमार 3:30 ते 4 ह्या दरम्यान जेन्ना तांणी पोल वयर काडटा आसतना एक हाय टेन्शन वयल्यान वताली, त्या हाय टेन्शनाक ताचो तो टच जालो. सो ताजेर ती प्रिकॉशन्स तांणी घेतले ना. आनीक ह्या हातूंत भितर जेन्ना हे कॉन्ट्रॅक्टर काम एक्झिक्यूट करतात तेन्ना तांणी एक हें घेवपाक जाय, एन्श्युअर करपाक जाय की ती लायन आसा ती लायव्ह आसा काय ऑफ आसा ती. म्हणून आमकां दिसता की अशें निग्लेजन्स जावपाक जायना आनी अशें हें जावपाक जायना. ते खंयचें आसूनी म्हाका कळपाक आयलां की तो नॉन गोवन आशिल्लो. झारखंडांतल्यान कांय लेबर हाडिल्ले आनी त्या पोल इरेक्शनान भितर तांकां डिप्लॉय केल्ले. पूण एक अत्यंत दुखद अशी घटना आसा. ह्युमन लायफ्स अशें निश्काळजीपणा खातीर हें जावपाक जायना. म्हणून हांवें डायरेक्शन्स दिल्ले आसात पोलिसांक. हांवें काल राती फोन करून सांगलें की जें कितें प्रिलिमिनरी इन्फॉर्मेशन आसा कशें आसा ताजी इन्क्वायरी करात. आनी आमी पळयतात की कॉन्ट्रॅक्टरा कडच्यानी म्हाका मेळ्ळा कॉन्ट्रॅक्टरा कडच्यानी तांच्या फॅमिली कितें भरपाई जावपाक जाय डिपार्टमेंटान कितें करताले आमी पळयतले. आनीक जाणे करून तांच्या फॅमिलीक लॉस जे जाल्ले आसा ते खूब लॉस जाला. यू कॅनॉट कॉम्पेन्सेट इट अशा पयशांनी जायना. पूण तरी आसतना तांच्या फॅमिलीच्या म्हणजे बाकीच्या एक करता करविता भुरगो तातूंतल्यान ना जाता तेन्ना कितें तरी करपाक जाय म्हणून आमी प्रयत्न करताले. पूण हो इन्सिडंट आतां फर्स्ट खेप जालो ना. हो हेज पयलीं वरकड्यार जाल्लो आसा, काल्यां जाल्ले आसा, अशे इन्सिडंट जायत आसा. कोणा जबाबदार धरपाचे, डिपार्टमेंटा धरपाचे काय ते खंय तरी आपली सेफ्टी अशें कांय घालना म्हणून? ना, एक म्हणजे सेफ्टी मेजर्स घेवपाकूच जाय. आनी पयलीं जशे इन्सिडंट जाताले आतां खुबशे प्रमाणान सेफ्टी मेजर्स घेतले आसा. हो निवळ निश्काळजीपणा आसा. आमी म्हणटात जे काम करतात ताणें तुवें एन्श्युअर करपाक जाय की ती लायव्ह वायर आसा काय ना. पयलीं म्हणजे जे काम करताले तांची एक जबाबदारी आसा की ती जेन्ना तुमचे कडेन ऑफिशियली हें नासतना अशें इरेक्शन करप हें बरोबर न्ही. कोणी जर मदीं लायट ऑन करून जर हें जालें पण ती सकाळच्यान जे हें लायव्ह हें आशिल्ली ताणें दुसरेय पोल तशेंच इरेक्ट केले आनी हो पोल ऑन म्हणजे ताका त्या लायटीक लागलो. म्हणून कोणाक जबाबदार धरपाचे ते पोलीस डिपार्टमेंट आनी ताची इन्क्वायरी ताचे इंजिनियर्स आहा ते ठरयतले. पूण तुमी आतां खंय तरी हेचेर इन्क्वायरी मागतले जेई जावं ही कोण आसा पळय हेंची बद्दल? हांवें डायरेक्शन्स दिल्ले आसा पोलीस डिपार्टमेंटाक. कारण ताजे नंतर ऑफिशियली म्हाका डिपार्टमेंटा कडच्यानय कोणी कनेक्ट केलो ना किंवा तो कॉन्ट्रॅक्टरय आयलो ना. म्हाका जेन्ना बातमी कळ्ळी तेन्ना हांवें पोलिसांक सांगिल्लें आसा आनी डिपार्टमेंटाक कळीत केल्लें आसा की तुमी ताजे इन्क्वायरी करची आनी दोशीचेर कारवाई करची. तरणाट्यांक भौशीक सेवेत करियर करपाक उर्बा दिवपाचो सरकाराचो यत्न चल्ला. त्या उद्देशी शुक्रारा 25 जुलयाक पेरणा GPSC आनी GSC प्रशिक्षण वर्गाचें उक्तावण जालें. GPSC आणि GSSC प्रशिक्षण क्लासीस सुरू करपाचो हेत उक्तायतना सालिगांवचो आमदार केदार नायकान सांगलें, जेन्ना भुरगीं नोकऱ्या खातीर अर्ज करतात आणि इंटरव्यू दितात तेन्ना तांकां जड वयता. देखून विविध विशयांची म्हायती आसची ह्या हेतान हे वर्कशॉप दवरला. ह्यो क्लासीस डिटेल क्लासीस आमी सुरवात करता
आणि ह्या फंक्शनाक आमच्या मदीं मानसी घातले आसा नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायत अध्यक्ष श्रीमती रेशमा वाडकर, गांवचे सरपंच. हांव मागता सगळे युथांनी हो जो इनिशिएटीव आसा GPSC आनी GSSC जी ट्रेनिंग जी जावपाची आसा ती 5 वीक जावपाची आसा. 5 वीक तुमी हांगा येवचे, बरे तरेन जे रिविजन जातले ते बरे तरेन नोट डावन करचे, बरे तरेन ते कोपाक करून शिकचे. आमच्या आमदारान आमच्या तालिका कॉन्स्टिट्युएन्सीक घडोवन हाडलेले आसा. कारण जेन्ना जे पोस्ट येता, जर 2 चालू ते पोस्ट असले तेन्ना हजारांनी लोक तेजी अप्लाय करतात आणि सगळे जाण त्या जॉबा खातीर धांवत आसतात आणि तांकां काय थोड्यांक एक्सपिरियन्स काय आसना, कॅरियरांतले कशें शिकपाचें कितें करपाचें कांय खबर आसना. पूण आमच्या आमदाराक दिसलें अशें जावंक पावना. सगळ्यांक ती खबर आसपाक जाय आणि ती खबर आसपाक म्हणूनच तेणें ठरयलें की आपल्या ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे भुरगे आसा तांकां सगळ्यांक ह्या जॉबांचो लाभ घेवपाक मेळपाक जाय आनी त्या खातीर तेणें आयज हे वर्कशॉप हांगासर घडोवन हाडलेलें आसा. म्हाका दिसता हे कोणेंच खंयच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन अशें घडोवन हाडूंक ना. आमचो आमदार असो आमदार आसा जे सदांच लोकां खातीर काम करीत आसता, जावं तो डेव्हलपमेंट, जावं ते एज्युकेशन, जावं ते हेल्थ, कसलेय फिल्डान जे जे तेजे कडेन येता तो केन्ना ना म्हणनासतना सदांच एक पावल फुडें मारून सदांच लोकां खातीर अवेलेबल आसता आनी तो काम करीत आसता. आनी हे काम करता आसतना लोकांचो सुद्दां जे आमचे सगळे कार्यकर्ते आसता त्या कार्यकर्त्यांचो बरो ताका सपोर्ट मेळटा. साळावली डॅम बॉटनिकल गार्डनात काम करपी कर्मचाऱ्यांनी नोकऱ्यांचे कन्फर्म करात अशें मागलां. म्हयन्याचो पगार वेळार दिवपाची मागणी केल्या. सरकारी कर्मचाऱ्यांक मेळपी सगळ्यो सवलती आमकांय मेळपाक जाय, कर्मचाऱ्यांनी मागलां. सांगेच्या साळावली डॅम बॉटॅनिकल गार्डनातले सुमार 30 कामगार 15 ते 25 वर्सां सावन डेली वेजीसचेर काम करतात. अजून तांकां कन्फर्म केले नात. कर्मचारी सांगतात सांगेचो आमदार सुभाष फळदेसाय कडेन उणीच 17 खेपो घालून गाराणे घातले. ते भायर CM प्रमोद सावंताकय 2 खेपे वचून मेळ्ळे. तेणें उतर दिल्लें पूण कांयच जालें ना. महामंडळान हालींच नव्यान TSL कामगारांची भरती केल्या. तांकां म्हयन्याचो पगार आनी पगारी सुटयो मेळटात, पूण बरेच तेंपा सावन काम करपी आमकां त्यो मेळनात अशी खंतय कामगारांनी उक्तायल्या. आमी आतां काम करपाक लागल्यार खंय साळा डॅमा सकयल गार्डन आसा, बॉटनिकल गार्डन, थंय आतां आमी काम करता. आनी इतलीं वर्सां आमी आतां काम करता, 20 वर्सां जालीं, 25 जावपा येयले सद्या आतां. तेन्ना आतां आमी कित्याक लागून प्रेस घेवपाक पडलो, एक कारण म्हणल्यार हे आतां आमचे फाटल्यान लेबर आसलेले म्हणल्यार तांकां आतां 10-15 तांकां वर्सां जालीं. ताका लागून तेंगे TSL केले आनी आमकां तशेंच TSL करून तशेंच दवरले. ना आमगे कोणी कांय लक्षांत घेतलें ना, कांय केलें ना. मागीर दुसरी म्हणल्यार तांकां पेमेंट आतां आमी पयलीं जावन 25 वर्सां जावन आतां तेंगेले आतां 15 वर्सांचे तांकां 20,000 25,000 पगार घेतात. नाल्यार आमी इतली 25 वर्सां काडून कितें फायदा, कांयच फायदो ना. अशें म्हणून आमकां ते एका प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आमकां ते आतां ओपन करूंक पडलें. जायना सोंसपा जर हप्ता उदक गेलें आमी सामकें काम करता करता म्हणटना हें आतां आमकां स्टेप घेवपाक पडलो. आनी हे सरकारान आमकां कितें तरी बरें करचें आमचें. रिक्वेस्ट करता सराक आमगे प्रमोद सावंताक की आमगे हो जो रिक्वेस्ट हेणी सांगला आसा तो तुवें प्रोसेस फुडें दवरून तो वचचो पूर्ण करचो. आनी एक म्हाजो रिक्वेस्ट आसा की आतां आमी अशें आयकलां की कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस आसा तांकां CMान हें करपाक केला, फिक्स करपाक केल्या. आनी आमी इतलीं वर्सां TSL जावन आमी 14 वर्सां सुमार जालीं आनी त्यान पयलीं आमी 2002 कामां लागलेले. आतां सगळे 25 वर्सां सुमार जालीं. तरी आसतना आमी TSL बेजीस आसा आमकां फिक्स करचें असो म्हाजो रिक्वेस्ट आसा की CMा कडेन. आतां कितलीं वर्सां तुमी हें स्ट्रगल करता फिक्स करा म्हणून? आमी पयलीं सांगलेले पूण 2022 आमी
2022 आमी फॉल्डेसा घेवन आमी तेजे फुड्यान गेल्ले सीएमा फुड्यान की आमकांय बी फिक्स करचे तेन्ना रबर बंद जावपा आसली अशें म्हणून आमी सांगलें. आतां 25-26 वर्स जाले आमी काम केल्लें आसा. जेन्ना आमकां पर डे आमकां पगार येता. आमकां 2012-13 आमकां TSL जाल्ले तेन्ना आमकां पर डे पगार घालता. आमकां मंथली म्हणून तो पगार घालना. आनी एक म्हणल्यार आमचें अशें की आयज जे कोण TSL जाले पळय तांकां आतां मंथली पगार केला आनी आमकां पर डे पगार दवरिला. जेन्ना आमची सीएमा एक रिक्वेस्ट करता की आमची मातशी फायल मातशी आमची पास कर आनी मातशें आमचो प्रपोजल जो घातलो आसता तो मातसो आमचो हें कर. कित्याक आमकां आयज दिसता कितें की आमी जितली वर्सां काडून आमी जर सॅलरी जर आमी तितली घेता आमकां जी आनी आयज TSL जाले पळय तांकां सॅलरी चड आसा. जेन्ना आमी अशें म्हणटा की आमी आयज इतली वर्सां करून आमी TSL जावन 12-13-14 वर्सां TSL जावन आमकां कांयच फायदो ना. कित्याक म्हणल्यार आयज जे TSL जाले ते आयज ते आमच्याक परस चड सॅलरी घेता. कित्याक आमी थंयच उरल्या आनी आमकां गेल्यारच पगार मेळटा. जेन्ना आमी आयज आमी अशें ठरयलां की ते आमी आयज सगळे एकठांय जावन आमचो मातशें आमचो तो मातसो सीएमान मातसो प्रपोजल आमचो पास करचो आमी एकूच रिक्वेस्ट करता. आनी आमी जे आमी आमचो मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसाय सर हेणी सुद्दां आमकां तेणी खूब हें केल्लें आसा ट्राय मारले आसा की तेणी आमकां सांगलें की आपल्यान सगळें आपूण प्रपोजल सगळो फुडें घातलो आसा तेन्ना सगळो तेंच्यांनी पळोवन घेवचो. आनी हें आमचे कडेन कांय ना सद्या आपल्यान करपाक सगळें केलें हें तेणी आमकां सांगलें. तेणी करूं ना अशें म्हणून कांय ना. तेणी आमी सगळें केलां. आमी 17 फावटी 10 फावटी आमी तेजे नांव वचोन दिलें. तेणी आमकां एकच सांगलें की ते आपल्याक जें करपाचें आपल्याक फुडें सगळें केलें आसा. तेन्ना आमी अशें करून आमी सीएमान गेले. सीएमान आमकां सांगलें की तें मातसो तुमी तेजे कडल्यान एक नोट बरोवन हाडात. तेन्ना आमी तेजे कडल्यान नोट बरोवन सुद्दां परत आमी सीएमा फुडें आमी दिलो. जेन्ना आमी तेजे कडल्यान दिलो तेन्ना आमकां 1 म्हयनो सुद्दां 2 म्हयने जाले आमकां रिप्लाय कांय येयलो ना. म्हणून आमकां आयज हो स्टेप घेवपा पडलो. मोरजे आषाढी एकादशी निमतान 24 वरांचो भजनी सप्ताह करतात. अंदूच्या ह्या सप्तकात 7 पंगडांनी वांटो घेत एका परस एक अशी सुरबूस अवीट भजनां गायली. भुरग्यांची दिंडी आकर्शणाचो विशय जालो. घेवया मोरजेच्या आनंद उत्सवाचो अनुभव. मोरजेच्या मंदिरात भजना दिंडीचो भावभक्तीन वोलो जाल्लो भक्तिमय आनंद सुवाळो लोकांक पळोवपाक मेळ्ळो. निमित्त आसलें आषाढी एकादशीचें. ते निमतान 24 वरांचो भजनी सप्ताह जालो. तेतून एका परस एक अशा प्रतिभावंत गावप्यांची सुरबूस भजनां आयकपाक मेळ्ळी. आज आषाढी एकादशी. आज आमच्याकडे 24 तास अखंड भजनी सप्ताह असतो. सकाळी 8:30 वाजता सुरू होऊन दुसऱ्या दिवशी 8:30 वाजता संपणार. एकूण पूर्ण मोरजी गावचा 7 विभागामध्ये हे केलेलं आहे आणि 7 भजनी पथकं असतात जे आपापली कला सादर करतात. हा आमचा पारंपरिक सण आहे आणि त्याला प्रसिद्ध भरपूर लोकांकडून मिळते. मोरजेचे विद्याप्रसारक प्री प्रायमरीच्या विद्यार्थ्यांनी काढलेले दिंड्याने लोकांचे लक्ष ओढून घेतले. पळोवया भुरग्यांची भावभक्ती.
आनी आयच्यो कोंकणी खबरां सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.